बिकॉज ऑफ लँड कन्वर्जन आयज जर तुम्ही पळयत जाल्यार लास्ट 2 म्हयन्यांक ऑलमोस्ट 2 लाख स्क्वेअर मिटराच्या वयर जागो आसा हो कन्वर्ट जाल्लो आसा। कोरगांव असलो गांव जो एक खेडेगांव आसा थंयसर एक गुप्ता म्हणून येता आनी 75,000 ऑलमोस्ट 74,500 स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट करता आनी हो विश्वजितराजे 39A अंडर दिसान दीस एक जागो कन्वर्ट करीत आसा। पिलेन 30,000 स्क्वेअर मिटर जागो कन्वर्ट जाता जो एक वेटलँड जे लेक नोटिफाय जाला त्याच्या सायडीक जाता। थंय स्लोप आसा आनी तो एंटीजेड स्लोप आसा थंयचो तो स्लोप तेका ते काय पळय नासतना तेजेर सारको सर्वे करिनासतना हांगा अप्रुवलां दितात। सो हें जे लँड कन्वर्जन आसा हें दिसान दीस जायत आसा। हांगा जे पेडण्या तालुक्यान जे सांगताले झोनींग प्लॅन कॅन्सल जालो हें जालो तें जालो आनी पेडण्या आतां साल्वार जालें म्हणून ते दोनूय MLA गोंयकारांक सद्या फटयतात आनी फाटल्यानच्यान दिसान दीस लँड कन्वर्ट ह्या विश्वजीता वांगडा मेळोन लँड कन्वर्जन करीत आसा आनी ह्या सगळ्याक सपोर्ट आसा तो डॉक्टर प्रमोद सावंताचो। कित्याक एक CM आसा स्टेटीचो आनी विदाउट CM अप्रुवल ना जाल्यार हेल्प हें येदें व्हडलें काम जावपाक शकना। जर आमी मागता जर CM सावंत हेतून इन्वॉल्व ना जाल्यार तेणी हें लँड कन्वर्जन आसा तें बंद करून दाखोवपाचें 39A 72 स्क्रॅप करून दाखोवपाचो आनी न्यू रिजनल प्लॅन गोंयकारांक लागून हाडपाचो। हो रिजनल प्लॅन जो आयज जाता जेका लागून 10 मीटर 20 मीटर 25 मीटर 30 मीटर जे रस्ते हेंच्यांनी प्लॅन केल्ले आसा आनी त्या रस्त्यांक लागून लोकांक आयज न्हीद पडना, लोकांचो प्रेशर वाडला, लोक सीक जाला, लोक टेन्शनान जगतात आनी ह्या रिजनल प्लॅनाक तेंच्यांनी आयज जो फुडें व्हरतात आनी डेमोलिशन करपाचें जे कारस्थान तेंच्यांनी आतां सद्या केल्लेलें आसा तो प्लॅन तेंच्यांनी एसेंब्लीन स्क्रॅप करपाक जाय अशी आमची मागणी आहा। हो सरकार जर खरोच गोंयकारांक लागून आसा आनी तो जो उलयता आमी गोंयकारांक लागून करता जाल्यार तेंच्यांनी हे मागणे आमचे आसा ते मान्य करपाचे आनी गोंयकारांक जस्टीस दिवपाचो। जर तेंच्या कडेन जायना जाल्यार लोकांनी विचार करपाक जाय की फुडले फावट हेंकां मतां मारपाचें काय ना। तुमकां तुमच्याच गांवांत लँडलेस होमलेस जावपाक जाय जाल्यार तुमी हेंकां मतां मारा, तुमकां बेघर जावपाक जाय तुमी हेंकां मतां मारा, तुमकां जर 50,000 आनी 60,000 स्क्वेअर मिटरान जर जागो विकतो घेवपाक जाय जाल्यार तुमी हेंकां मतां मारा। ह्यो BJP सरकार हो दिल्लीकारांचो सरकार जाल्लो आसा, हो लँड डीलर माफियांचो सरकार जाल्लो आसा आनी ह्या सरकाराक गोंयकारांचे अजिबात पडलेलें ना। येता ते एसेंब्लीन कळटलें की हे कायदे फुडें ते दवरतले काय ना ते। हे 15 दिसाचे एसेंब्लीक जर हे कायदे रद्द जाता जाल्यार लोकांनी विचार करपा जाता की हे BJPक आमी मत मारपाचें काय ना ते। पूण जर हे रद्द जायना जाल्यार लोकांनी विचार पासून करपाचो ना ह्या BJPक मत मारपाचें म्हणून। देव बरें करूं।